ह्या दिसांनी CCPचो इलेक्शनाचो खूब बाबाव आनी CCP इलेक्शन म्हणल्यार उदय कांय विसरोंक जायना. सो उदयाचो रोल कसो आसतलो हे फावट? पळय हांवें पयलींच सांगलां, म्हाका दिसता 2 म्हयन्या पयलींच हांवें हें केलां की म्हजो सपोर्ट फूल भाऊशाक पॅनलाक कन्फर्म. अरे हे म्हाजें स्टँड पयलीं पासून कन्फर्म आसलें. बाबुशानूय सांगलां म्हाका की तूं ह्या पॅनलाक आसा, म्हणजे आपल्या पॅनलाक आसा म्हणून सांगलां. म्हणटकच हांव सद्या बिजी आसा, म्हाज्या चल्याचें लग्न आसा, एक 18 तारीख पर्यंत हांव बिजी आसा. मागीर हांव फूल फ्लॅज म्हाज्याच वॉर्डांत न्ही जे जाग्यार म्हाजे म्हणजे वेल विशर आसा जावं खंय आसा सगळ्या कडेन हांव आमच्या भाऊशाय पॅनला खातीर वावुरतलो. पूण तूं बसतलो अशें आयकलां की चल्याक बसूंक शकता म्हणून तूं? आतां ते बाबुशाचें फायनल डिसिजन बाबुशाचेर आसा. हां, तो ऑफिशियल कितें ते डिक्लेअर करतलो. म्हणटच बाबूश कितें सांगता तें फायनल. ह्या दिसांनी खूब पॅनलांचो चर्चा जाता आनी पॅनलांतल्यान थोड्या जाणांनी तुजेरूय बाण मारलेले आसा. सो तुमचे विशय कितें, हेजेर तुजें कितें उलोवप आहा? पळय म्हाजो बाबूश हो पयलीं पासून फ्रेंड, इलेक्शन जावच्या भशेन फ्रेंड. मदीं कितें आमचें एक मिसअंडरस्टँडिंग जालें तें सोडलेलें आमी सदांच बाबुशा बरोबर आसा. एवरी इलेक्शन हांव जिखला ते बाबुशा पॅनलाचेर जिखला हांव. म्हणटकच आतां ओपोजिशन कितें आसा तांकां म्हणजे कितें तरी उलोवंक जाय म्हणून ते आतां उलयता. हे ओपोजिशन एवरी इलेक्शनाक बाबुशाच्या अगेन्स्ट आसताच. कोण ना अशें ना, म्हणजे जी हांव तुका नांवां घेना पूण सगळेच जाण जे आतां ते एकठांय जाल्या ते ऑलमोस्ट सगळे प्रत्येक इलेक्शनाक बाबुशाच्या अगेन्स्ट वावुरल्या, बाबुशा अगेन्स्ट तेंच्यांनी कॅन्डिडेट उबे केल्या आनी बाबुशान आपली स्ट्रेंथ प्रत्येक इलेक्शनाक दाखयल्या. बाबूश म्हणटा 30 आउट ऑफ 30 जावंक शकता. कित्याक जावंक शकना? जावूं शकता. कित्याक पळय बरे कॅन्डिडेट सगळे जाण अशीं नांव पळयत जाल्यार सगळे कॅन्डिडेट आसा. अजुनी फायनल जावना पूण फायनल लिस्ट येतकच कळटलें की ते कॅन्डिडेट सगळे बरे स्ट्रॉंग आसा म्हणून. आनी बाबूशी फूल फ्लॅज तेंच्या खातीर निवडून हाडपाक वावुरतलो. एवरी टायम जसो वावुरता तसो वावुरतलो. म्हणजे 30चे 30 जावपाक अशक्य ना, शक्य आसा. पूण एक सजमान उदयाचें की एका टायमार बाबुशा कडेन मिसअंडरस्टँडींग गेलें म्हणून उत्पला कडेन गेल्लो तूं. उत्पलान तुमी बाराबर रावले. आतां उत्पलाचें पॅनल आसा आनी तूं बाबुशा बाराबर आसा. हें कितें गणीत? पळय म्हाका काय केन्ना उत्पलान केन्ना विचारूंक ना म्हाका बाबा तूं आपल्या पॅनलाक रावतलो काय ना अशें केन्ना विचारूंक ना. आनी बाबुशान विचारलें? बाबुशानूय विचारूंक ना. पूण म्हाजें स्टँड ज्या टायमार म्हाजो जीम जो म्हाजो चलो चलयता तेजेर म्हाका गुंडा धाडले आमकां मारपाक. सकाळ फुडें 5 सुमार 5 सुमार कोण म्हाज्या हेल्पाक येवंक ना. म्हाज्या हेल्पाक एकटोच आयलो म्हणटा तो बाबूश त्या टायमार. बाबुशान म्हाका सांगनासतना कितें ती पुलिसांक सांगलें कितें कायद्यान कितें आसा ती एक्शन घे म्हणून आनी इमिजिएटली एक्शन घेतली. जी तेंच्यांनी जे गुंडा भितर म्हणजे आमकां हें करपाक आयिल्ले, आमकां मारपाक आयिल्ले, जावं आमचें पोजिशन घेवपाक आयिल्ले, पुलिशेन पेपर आमचे पयल्या उपरांत आमकां इमिजिएटली आमकां चावी आमची परत दिली. तेंच्यांनी ते लॉक मारून जबरदस्ती आपले लॉक मारून हें केल्लें. वायट टायमार पावता तेका केन्ना कोणें विसरूंक जायना. म्हणजे म्हाजो स्वभाव तसो, जो कोण वायट टायमार पावता तेका विसरूंक जायना. आनी बाबुशान म्हाका हेल्प केलो. बाबुशान एकूच सांगलें की ही बाउन्सर राज जें पणजेन चलचें ना. तालिगांव ऑलरेडी ताणें गुंडागिरी बंद केल्ली. पणजेन ते कोण वयर तकली काडून सोदताले तेंकाय तो तेणें चेपोवन दवरल्या. म्हणजे कोणाक गुंडागिरी ताणें केन्नाच तेणें सपोर्ट करूं ना. एक म्हाका तो विश्वास बसलो आनी म्हाका अशी भावना हें जाली की ना हे खेपेक हांव बाबुशा बरोबर रावतलो. वायट टायमार ताणें म्हाका हेल्प केलो म्हणून. कित्याक थोड्या जाणांनी आमच्याच लोकांनी थोड्या जाणांनी ते प्लॅन करून तो जीम घेवपाचो ताब्यान घेवपाचो ट्राय केल्ली. म्हणजे ती बाबुशा खातीर फसली. हांव त्या खातीर बाबुशाचे उपकार सदांच आठयता. बाबुशा बरोबर पयलीं आशिल्लो हांव आनी हेज्या फुडें सदांच हांव बाबुशा बरोबर आसतलो. पूण इलेक्शनाक केन्ना आमी पळयलें की पयले उदयाक समज तूं तिकेट मेळूं ना तो ऑपोजीट वयतालो. हे फावट अशें कितें जातलें समजें? तिकेट मेळूं ना मेळूं म्हाजें एकूच स्टँड. बाबुशाचें तिकेट मेळ्ळी जाल्यार हांव बाबुशाच्या हेका रावतलो, नाजाल्यार हांव इलेक्शन कॉन्टेस्ट करचो ना. ओके. ह्या दिसांनी आमी पळयलां की उत्पलाचे सांगात काँग्रेसा कडेन जाता म्हणून अशें आयकलां. हें कशें पळयता की एका टायमार तेंचोच जो आसलो फॉर्मर चीफ मिनिस्टर ही वॉज गोईंग अगेन्स्ट काँग्रेस मुक्त गोवा. आतां हें पळयत जाल्यार हें नातें कशें पळयता तुमी? पळय हांवें उत्पलाक जर आपलो बाप म्हणजे परिकार जर जातलो, मनोहर परिकार जर जातलो तेणें खूब काम करूंक जाय. तितकें इजी ना. म्हणजे तूं कितें आतां फर्स्ट टायम वोट तुका पडलें म्हणजे तुजें बाबाचें नांव तुका वोट पडलें. आतां तुवें प्रूव करूंक जाय. लोकांनी शेवट चॉयस लोकांचो न्ही. लोकांक कुटूंक जाय न्ही बाबा हो आमचे पणजे खातीर कितें करतलो काय ना, बाबुशान कितें केलां आनी हो कितें करतलो हें लोकांक कुटूंक जाय. लोक जो पर्यंत सॅटिस्फाय जायना तो पर्यंत लोक तुका कोणाक तशें लागीं धरपाक येना. हें आतां कितें काँग्रेस आनी हेजें ओपोजिशन तितकेच लोक आसा न्ही. शेवट कितें आसा काँग्रेस पार्टी हांगा कॉन्टेस्ट करता जनरल इलेक्शन.
बाकीचे पार्टी आप करता सगळे करता आतां ते सगळे एक जातले पूण ओवरऑल पळयत जाल्यार आतां आमकां कळटा ओवरऑल पळयत जाल्यार इन सगळे लोक इन फेवर ऑफ बाबूशूच आसा अशें दिसता. सो बाबुशाक टेक ऑन करपाक पॅनल एकठांय देखून जाल्यार इट इज नॉट सो इजी म्हणटा तूं. बाबूश खंयचेच इलेक्शन लायट घेना तुमी जाणा कसलें इलेक्शन आसूं तें तो सामको सिरियस काम करता आनी डबल इंजीन म्हणटात आतां बाबुशाचो फोर्स प्लस BJPचो फोर्स आसतलो म्हणजे दोगांयचो फोर्स शेवटे बाबुशा BJPचे म्हणजे फोर्स आसतलो हे दोगी फोर्सान तिसाचे तीस येवपाक डिफिकल्ट ना अशें म्हाका दिसता. ओके. आनी ओवरऑल फाटल्या दिसांनी जे भाशेन पळयलां की बाबुशाक आनी मेयराकूच अटॅक करीत आशिल्ले स्पेशली वेन एवर इट इज स्मार्ट सिटी तुमी कावन्सिलर म्हणून सांगता सो हाऊ डू यू रिएक्ट ऑन दॅट इज इट ओन्ली तांकांच ब्लेम करून स्मार्ट सिटी हो प्रोजेक्ट हांवें पयलींच सांगलो हो पयलीं पासून जाल्लो प्रोजेक्टाचे जे टेंडरां जाल्लीं जाल्यार म्हाका एक बाबुशान म्हाका दिसता एक खंयचे 2 टेंडरां आतां केले आसतले आपल्या टेन्युअरान आतां पूण ही सगळीं पयलीं टेंडरां जाल्लीं आनी ती टेंडरां म्हणजे जो कितें प्लॅनिंग केल्लो तो प्लॅनिंगा प्रमाणे केन्नाच ते जालें ना म्हणजे एक काम रोखडोच गेले हेका आमी सोल्ली बाबुशाक आमी रिस्पॉन्सिबल ठरू शकना न्ही. मागीर हे कित्याक रिस्पॉन्सिबल ताका आनी तेच्या चेड्याक जे धरता. काम पेंडींग आसलें जे काम पेंडींग उरलें जे काम मिसमॅनेजमेंटान सुरू जालें ते कामाक जे पयलीं केल्ले ताका आमी बाबुशाक रिस्पॉन्सिबल धरूं शकना न्ही. मागीर हे कित्याक पत्ता ताका आनी तेच्या चेड्याक चेड्याक करता. म्हणजे चेडो मेयर आसा हो पणजेचो MLA आसा म्हणजे लोक तुका एक शेवट ऑपोजिशनाक कितें तरी कोणाक टार्गेट करून ते टार्गेट करता तशें ते हें आसा म्हणटकीर ते पॉलिटिक्स शेवट आनी पॉलिटिक्स इलेक्शनाक इफेक्ट पडटलो CCP. म्हाका दिसना आतां तुमी पळयत जाल्यार कामां सगळीं चडशीं ऑलमोस्ट स्मार्ट सिटीची जाल्या ऑलमोस्ट सगळे जाग्यार पडत जाले एक बारीक कितें सोडलें जाल्यार ऑलमोस्ट जाग्यार पडला जावं ते डिले जाले ताका खुबशीं कारणां आसा पूण ऑलमोस्ट कामां जाल्या. लोकां शेवट लोक चिंततले न्ही बाबा कोणें काम करतलो कोण बेश्टोच इलेक्शन आयल्या उपरांत तकली वयर काडटा ते लोकांक कळटा न्ही इलेक्शन. सो तूं म्हणटा कितें इलेक्शन येयलें म्हणल्यार उत्पल दत्तप्रसाद तकलीवर काडटा. हांव कोणाचें नांव घेना पूण खुबशे अशें आसा तूं कांय पॉयंट मारता आसतना तुजें नांव घेनासतना मारलो तूंय तेंचे पॉयंट मारता. पळय हांव पॉलिटिक्सान आसा फ्रॉम 1984 JP गोन्साल्वीस जेन्ना MLA जाल्लो तेन्ना आमी डोर टू डोर कॅम्पेनींग केलें आमचे जे फाटले एरिया बी आतां तालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सी पयलीं आमी पणजे कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी काम केलां म्हणजे हांव कितें टायम येता आमी सोशल वर्क करून वयर सरल्या. सो तुमी जाणा कितें पळय तें. आमी सोशल वर्क करून आमी अळमी मशीन केन्ना वयर येवं ना. आतां वयमी येयली लोक लागली म्हणटा तूं पत्ती ती वयमी उतर यूज करता तांकां. अळमी ही सिजनाक येता न्ही ती सदां तुका वर्सा 12 म्हयने येना. सो ह्या सिजनाक येता म्हणटा तूं. हांव तुका कांय म्हणना हांवें तुका कितें सांगपाक सांगलां आमी तशें अळम्या भशेन आमी आतांच उगोवंक जायना आमी 84 पासून आमी आसा अजुनूय आसा पॉलिटिक्सान. आतां केन्ना पळय देव केन्ना रिटायरमेंट जाम सांगता पूण तूं हेंच्या बराबर मोदें तूं तेंच्याय पार्टीन पॅनलान आशिल्लो आनी तांकां वयमी म्हणटा तूं आतां. हांवें तांकां केन्नाच उतर दिवना की हांव तुमच्या पॅनलाक आसतलो म्हणून केन्नाच हांव ह्या एका हांवें केन्ना उतर दिवना हांव पॅनलाक आसतलो म्हणून आनी तेन्ना म्हाजो प्रश्नच येना की हांव तांकां तेंच्या बरोबर रावतलो काय हो प्रश्नच येना. हांवें म्हाजें स्टँड म्हाका दिसता 4-5 म्हयने पयलीं क्लियर केला की ह्या खेपेक हांव बाबुशा बरोबर आसतलो म्हणून आनी हांवें बाबुशा बरोबर हांवें कित्या खातीर सांगलें म्हाका वायट टायमार तो पावलो आनी तो आमचो पयलीं पासून फ्रेंड आतां न्ही आमदार जावच्या पासून फ्रेंड निवडून आयला हांव तेच्याच पॅनलाचेर पयलीं पासून तेच्या पॅनलार निवडून आयला तेणें म्हाका मेयरूय केलो 2 टर्म म्हणजे खंय तरी एक सॉफ्ट कॉर्नर आनी खंय तरी म्हाका हें आसा आनी त्या भावनेन हांव तेच्या बरोबर आसा. सो तूं खंयच्यानूय भोंव तुजो बाबुशाक सॉफ्ट कॉर्नर आसताच. पळय बाबुशान म्हाजें हांव अगेन्स्ट ताका लास्ट इलेक्शन भावल्लो म्हणून म्हाज्या बाबुशान खंयच वायट करूं ना खंयच तेणें म्हाजो म्हणजे सूड घेवंक ना म्हाजो ना ते रागान की आपूण अशें करतलो तशें करतलो केन्नाच करूं ना. जी कितें हांवें केन्ना ताका फोनार कितें काम सांगल्यार सुद्दां मागीर तेणें कामां केल्या म्हणजे असं न्ही की तेणें रिवेंज घेतल्या रिवेंजफूल ताजो एटिट्यूड ना आनी केन्ना म्हाजेर तेणें रिवेंज घेवं ना. ते एक म्हाका दिसलें की हांव तेजें वायट हांव वावुरलो अगेन्स्ट पूण तेणें म्हाजेर कसोच राग काडलो ना मरे असोय म्हाका एक म्हाजे एक मनान दिसलें म्हाका म्हणून हांव बाबुशा बरोबर कोणूय कितें उलोवं बाबुशाच्या पॅनलूच जातालो. बाबुशान म्हाका फाल्यां इलेक्शनाक पॅनलाक दवरूं ना जिकोन म्हणटा हांव जिकोन कोणूय कितें उलोवं बाबुशाचेच पॅनल रूल करतले म्हणटा तूं. हय आतां तेतून कांय दुबाव ना तेतून दुबावच ना बाबुशाचें पॅनलूच पणजेन परत येतलें आनी 5 वर्सां बाबुशाचेच पणजेन जी कितें कामां उरल्या ती आमी सगळे एकठांय जावन मागीर कंप्लीट करतले.